भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्ततय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज परत आयतारा आमी ह्या मागण्या जमत एक संगाता मेळ्ळ्या. मोगाच्यानो, आज सर्वेस्पोर देव तुमचेर दराळ आशिर्वादां घालून तुमच्या सुखांत आनी तुमच्या दुखांत तो पावोवन दी. तुमचे जिवीत सदांच नंदन जावं दी. कित्याक खंयसर देव आसा थंयसर मोग आसा. खंयसर मोग आसा थंयसर समजोणी आसा. आनी समजोणी आसल्या कडेन शांती समाधान सकड आसा. मोगाच्यान तर आज तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागता. आनी तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार विशेष तरान तांचे खातीर हांव मागता. आज उडास दवरा. ह्या सकाळीच्या वेळा आमी देवाकच समर्पण दिया. आमची सर्वस्व जिणी कुशेची जावं दी, दुखेची जावं दी, पिडेची जावं दी, ह्या भलायकेंत आसलेली जावं दी, संपूर्ण तरान आमी त्यास जेजूक समर्पीत करन ताचे खरे शिष्य म्हणून जाणा जावया. आयच्या वसपांत मिसाच्या वसपांत वांजेलांत आमकां जेजूचो शिष्य जावचे जाल्यार कितले कश्ट आमकां भोगूंक आसात म्हणल्या विशयांत आमकां सांगलां. वय मोगाच्यानो, जेजूचो शिष्य जावचे म्हळ्यार आमकां इजी न्ही. आमी समेस्तां क्रिस्तांव समर्थींत जल्मल्याव आनी व्हड जाल्याव. त्या देखून क्रिस्तांव जावचें कशें म्हणून आमकां सडाव जावन कळयतना. पूण आमचे पुर्वज केदाळा तांकां समर्थीचो संदेश मेळ्ळो. तो वेळ तांणी कितले कश्ट काडन ते क्रिस्तांव जाले. समाजान तांकां बहिश्कार केल्ल्या वेळार, आपणाच्या घराच्यांनीच तांकां भायर गेल्ल्या वेळार, तांकां तांच्या जाग्यार धांवन, तांच्या भुरग्यांक धांवन, तांच्या हर एक वस्तू धांवन तांकां पयस राव जाय म्हणून जाल्ल्या वेळार तांणी भावार्थ दवरून, जेजूचेर तो खरो भावार्थ दवरून तांणी विश्वास दाखयलो.
वय मोगाचेनो जेजूसच्यो शीस जातल्यांक आमय समेस्तांक ती उरपा आसा जय. आज संसार बदलला. ह्या बदललेल्या संवसारांत आमी जियोंक आसा. आज आमकां असलें घडितां पळोवंक मेळटात. केदळा आमी समर्थेंत जियोंक आशेतांव. सदांनीत सकाळीं संजेर मागणी करूंक आशेतांव. समर्थेंच्या प्रकार मिसाक वचोंक कुमसार आयकूंक कुमसार करूंक आमी वेतांव. तवळ आमकांय आमच्याच घरांत धांवन निंदा तिरस्कार मेळटा. जावंक पुरो तुमच्याच गोवात धांवन तुमकां निंदा मेळटा. या तुमच्या बायले धांवन तुमकां तिरस्कार मेळटा. या तुमची भुरगीं तुमकां पळोवन हांसतात जावंक पुरो. वय मोगाचेनो हें सकड आयच्या संवसारांत घडोवन येता. जेजूचो शीस जातल्यानी हें सकड सोसूंक आसा म्हणून आयचो वांचेल आमकां सांगता. जेजू म्हणटा तूं म्हजो शीस जावंक आशेताय जाल्यार पयलें संपूर्ण तयाराय कर. कसो एक बांदपी ताचे जिवनान सकट तयाराय करता ताचे उपरांत बांदूंक तो मुद्दारसून वेता आनी तें आखेरी मुसर बांदप संपूर्ण जाता मुसर ताचो खर्च तो जाणा आसा. तशेंच तूं शीस जातल्यान वळखा जाय तूं जेजूचो पाटलाव केल्ल्या वेळार तुकाय अशेंच कश्ट सोसूंक मेळटले, निंदा मेळटली, तिरस्कार मेळटलो. तुका जीव समेत जेजू खातीर दिवंक पडटलें. तूं तयार आसा गे. मोगाचेनो शीस जावचें म्हळ्यार आपणाक संपूर्ण तरान तयाराय करून जेजूचो पाटलाव करचें जावन आसा. वय मोगाचेनो जेजू सांगता एकलो राय दुसऱ्याचेर झगडें करूंक गेल्ल्या वेळार ताचे कडेन 10,000 आसात, 20,000 सैनीक मुखार आसात तर तूं तयार नाय म्हणून जालें. त्या देखून तुवें पयलें तयाराय करी जय. तयाराय करी जय. मुखार तुजो वैरी कसो आसा म्हणलें तुवें पळय जय. सान पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 5 सान पेद्रू क्लियरली आमकां सांगता सैतान आमचो वैरी जावन आसा. सिंहापुरी तो गरज घालन आसा. कोणाक हांव भिंदून ताका खाव म्हणून तो मुखार सरता. वय मोगाचेनो सैतान आमकां जेजू सरशी येवंक इजिली सोडचो ना. त्या देखून आमी धैर्यवंत जायचय. जेजूकूच आमी धारण करीचय. केदळा जेजूच आमच्या जिवनांत आसा. आमचे थंय तो बरवसो आनी सकड जेजून शिकयल्लें ती शिकोवण आमचे थंय आसा. थंय दैवीक सक्तीन आमी बोरल्याव जाल्यार खंडीत जावन आमी भियेचय म्हणून गरजत ना. सैतान प्रबल न्हय मोगाचेनो. वावरता मुखार सैतान धांवता. कित्याक जेजूचे पवित्र नांवा मुखार सैतानाक कसलीच पदवी ना. त्या देखून जेजूचो शीस जातल्या हर एकल्या मनशान ती पदवी आपणाचेर घेयचय मोगाचेनो. त्या खातीर आमी पयलें पवित्र आत्म्याचे अभिषेक काणगेचय. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमी बरा जाय. जेजूच्या शिकोवणेक आमी पाद्ये जाय. तवळ मात्र आमी खरे भावार्थी म्हूण लेखतले. आयच्या दुसऱ्या वचपांत सान पावलो फिलोमोनाक बरोवन अशें म्हणटा. ती काणी एक बरी आसा मोगाचेनो. ओनेसिमो म्हणलो एकलो गुलाम फिलोमोना म्हणल्या कडेन तो काम करन आसलो गुलाम जावन आसलो. तो फिलोमोन ताका सांगनासतना तो थंय धांवन फरार जाता आनी तो फरार जाल्लो गुलाम वचून सान पावलोक मेळटा आनी थंयसर तो कन्वर्टर जाता आनी क्रिस्तांव जाता. आतां पावलोक ओनेसिमाची मस्त गरज आसली.
पूण तो गुलाम जावन आसल्या वरवीं तो फिलोमोनाक पत्रा मुखार सांगता, हांव आतां ओनिसिमाक तुजो तो गुलाम ताका हांव तुजे तशी पाटी धाडटा, ताकाय तुवें बोगसी जय आनी ताकाय तुवें आपणसो भाव म्हणून लेखून खाण घेसय. वय मोगाचें क्रिस्तांव जाल्ल्या वरवीं दोगी जण भाव म्हणून आमी पातयेसय. देवा मुखार आमी रचना जावन आसाव आनी आमी इक्वालिटींत आमी विश्वास करता. देवा मुखार आमी सरी समान मोगाचें. तशें जावन सांत पावलो फिलोमोनाक अशें सांगता, ओनिसिमाक तुजो भाव म्हणून लेखून ताका बोगशी आनी ताका तूं पाटी खाण घे. वय मोगाचें आमच्या जिवनांत आमी अशेंच करूंक जाय म्हणून जेजू सांगता. जेजूचे शिस जाल्ल्या वेळार आमी एकामेकाक बोगसूंक आसा, एकामेका थंय सुदारचून जियोंक आसा. कित्याक जेजूची शिकोवण इजी न्हय मोगाचें, कश्टांची ती जावन आसा, अशीर वाट ती जावन आसा. केदळ आमी ह्या अशीर वाटेंतल्यान चलता आमकां सैतानाचे ताळण्यो हजारा कडल्यान येतले, हजारा कडल्यान लोक आमकां देवातान पयस करूंक पळयतलो. वय मोगाचें जर बावर्तान आमी थीर आसाव जाल्यार, दैवीक बळान आनी सक्तेन आमी भरल्याव जाल्यार आमी बियेसय म्हणली कसलीच गरज ना. त्या देखून आपणाक संपूर्ण तरान त्या सोम्याक समर्पीत कर. तुजी जिणी एका बऱ्या शिसा परी जातली. कशें सांत पावलो सांगता, हांव न्हय बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. मोगाचें आमी सुमेस्तांनी एक दीस अशें सांगिल्लें जाल्यार कितलें बरें आसलें, हांव न्हय क्रिस्तूस म्हजे थंय जियेता. तर आमी खरें शीस जावंक आमच्या जिणयेंत प्रयत्न करया आनी सर्वेस्पर देव आयच्या दिसा तुमकां आशिर्वादांनी बरोवनी करो. शीस जावंक तुमकां ताच्या बेसांवांनी बरोवनी पवित्रात्म्याच्या सक्तेन तुमकां वाट दाखोवन दी म्हणून हांव तुमच्या खातीर मागता. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. मोरये माये देवाच्या मंदिरा नमन नमन तुका. सर्गी राणये सोम्याच्या रावळेरा दयेन तूं पाव म्हाका. मोरये माये देवाच्या मंदिरा नमन नमन तुका. सर्गी राणये सोम्याच्या रावळेरा दयेन तूं पाव म्हाका. आपतवेन पवित्र मन तुज्या जिसूरायान घेतलो. तुज्या पुत्राक जेजू सोम्याक म्हज्या कुसार भेटोवन दिलो. मोरये माये देवाच्या मंदिरा नमन नमन तुका. सर्गी राणये सोम्याच्या रावळेरा दयेन तूं पाव म्हाका. जिविताच्या काळान पोशाक म्हाका क्रिस्तान जन्म दिलो. आतां तावून निवारूच्याक म्हाका मोगान समर्पिलो. मोरये माये देवाच्या मंदिरा नमन नमन तुका. सर्गी राणये सोम्याच्या रावळेरा दयेन तूं
पाव म्हाका मोरये माये देवाच्या मंदिरात नमान नमान तुका सर्गी राये सोम्याच्या रावळेरा दयेन तूं पाव म्हाका दयेन तूं पाव म्हाका दयेन तूं पाव म्हाका. प्रेज द लॉर्ड. कोडी अळतावन एकली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीचो जागो कुमकेचो जागो जावन आशिल्लो आनी तिशीन इशीन जागो दुसऱ्यांचे आशिल्ले वरवीं आमकां जागो वांटे करूंक कश्ट जावन आशिल्ले आनी तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन गेल्लीं आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबदारान सांगाता मेळोवन उसार नाशिल्ल्या. आनी तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागून आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात आमचे सगळे प्रॉब्लेम्स सॉल्व जावन आमचो जागो बऱ्या रितीन वांटो जाला. येदे व्हडले आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 128 वर्स 2. तुज्या हाताचे वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें, सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलोय. प्रेज द लॉर्ड. होन्ना वर्तावन एकली बायन आपल्या पुताची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुत 12th स्टँडर्डान शिकोवन आशिल्लो आनी ताका बोर्ड एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी ताणें ताच्या एग्जामांत बरे मार्क्स हाडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन गेल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ल्या. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं आमी कळनासतना व्हडा भावार्थान आमी मागून आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. आतां आमी किर्तन 40 आनी 6 वोळ 1-8 म्हणसर उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 46. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याचे गुंडायेन पडतीत जाल्यारी, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यारी, आनी ताचे उसांबळायेर दोंगर तरतरतीत जाल्यारी, आमी भियोंची नाव. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. एक न्हंय आसा, तिचे फांटे देवाच्या शहरात, परमेश्वराच्या पवित्र निवासात संतोष हाडतात. देव शहरांत आसा, ते हालचे ना. दीस उदेताना देव ताच्या आदाराक येता. राष्ट्रांत थरथरतात, राजवटा दंडळटात. ताचो ताळो गरजता, पृथ्वी विरोन वेता. दळपराचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे खोटे. येया सर्वेस्पराची कृत्या पळया, पृथ्वेर ताणें केल्यांत विस्मिता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या भावाची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो भाव फाटल्या सुमार तेंपातावन काम सोदून आशिल्लो आनी कितलें काम सोदल्यारी ताका काम फावो जावन येतलें आनी तवळ आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन गेल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजी कुटुंबदारान सांगाता मेळोवन सदांच उसार नाशिल्ल्या. तशेंच सदांच 3:30 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव म्हज्या भावाक एक काम फावो कर देवा म्हणून येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना मागून आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या भावाक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 90 वर्स 17. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं, आमच्या हाताचो वावर सफळ कर, वय आमच्या हाताचो वावर सफळ कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या घोवाची साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या घोवाच्या कामा लागीं
तसो मॅनेजर मस्त कश्ट नाशिल्लो आनी तो मस्त कश्ट बघून आशिल्लो त्या वरवीं ताका काम करूंक जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव आनी म्हजो घोव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. मात्र न्ही आमी सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बोवाळान आमी मागून आशिल्ल्या. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या घोवाचे सगळे प्रॉब्लेम्स सॉल्व जावन तो आतां थंयसर शांतीन काम करनासा. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजन तावन अर्गां दितां. झेफानिया चॅप्टर 3 वर्स 18. हांव तुजी निर्भाग पयस करतलो, ताची लज तुका आनीक बगूंक पडची ना. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, तुवें तुज्या पुताक धाडून खरें शिस आनी तुजो कसो पाटलाव करचें म्हणून आमकां शिकयला. वय सोम्याचो पाटलाव करचें म्हळ्यार कठीण जावन आसा. आपणाकच इन्कार करूंक आसा, सदांच आपणाचो कुरीस उखलूंक आसा आनी सोम्याचो पाटलाव आमी करूंक आसा. मोगाळा बापा, आमी समेस्ता असक्त जावन आसा. आमचे थंय ती सकत ना बापा. त्या देखून पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमकां बरो. आमचे वयर कश्ट आनी अनवरां येत आसतना, आमच्या समर्थे वयर क्वेश्चनां येत आसतना, आमच्याच भावार्था वयर आमकां दुबाव येत आसतना तुस आमकां कृपा आनी आदार दी. आमकां सदांच तुजो पाटलाव करूंक, भक्तीन आनी मोनान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो, आमचे अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. इस्रायल गांवांत 12 दिसांचे एक विशेष यात्रीक पयण आसतले. नोव्हेंबराच्या 13 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 26 तारखे पर्यंत 12 दीस विशेष यात्रीक पयण कंट्रीज आमी कवर करतले. इस्रायल, जॉर्डन आनी इजिप्त. सडीत म्हायती खातीर ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करा. 9082662636. परतून हांव कॉन्टॅक्ट नंबर उसारता 9082662636. There will be a Konkani Bible Convention and Healing Service on Saturday, 13th of September from 9 a.m. to 1:30 p.m. This convention will take place at Slough, UK. Father Joseph Edatu, Father Lawrence Norona, Brother Prakash D'Souza and other priests will be present for this convention also. To register for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. For further details, kindly contact 074747 I'll repeat, for more details, kindly contact 074747 Come in large numbers and experience the blessings of the Lord. तशेंच म्हज्या मोगाचनो, सप्टेंबराच्या 19, 20, 21, सप्टेंबर 19th, 20th, 21st, शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दीस विशेष ओपन कन्वेंशन आनी हिलिंग सर्वीस आसा केला. जागो जावन आसा डिवायन रिट्रीट सेंटर, नुएम, गोवा ह्या सुवातेर. ब्रदर प्रकाश आनी टीम तशेंच इतर याजक ह्या सुवातेर हजर आसतले. कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लीश आनी इंग्लीश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी आसतले. हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचनो, सप्टेंबराच्या 21, 22, 23, 24, सप्टेंबर 21st, 22nd, 23rd, 24th 4 दीस विशेष रेसिडेन्शियल रिट्रीट आसतले. आयतार, सोमार, मंगळार, बुधवार. ही रेसिडेन्शियल रिट्रीट ताबोर आश्रम हांगासर आसतले. एक विशेष आपणे तुमकां जण एकल्याक 4 दीस सोम्या जेजू सांगाता खर्च करूंक. सांगा एकामेका हे ह्या व्हडा संख्यान आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. Friends in Christ, there will be a special youth residential convention from the 26th till the 28th of September for all the youngsters. The retreat will be conducted in English at Tabor Ashram, Raite Village, Kalyan. We invite all the youth to
to join in large numbers and experience the divine power of Jesus. To register yourself for this retreat, scan the QR code on the poster or click the link in the description box below. Share this poster with your friends also. ह्या सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या काजिनाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या काजिनाक एग्जाम बरोवंक आसली आनी त्याच्या एग्जामान ताणें बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 46 वर्स 7, लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान ताचे खातीर हुसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागून आसल्या आनी आतां देवाचे दयेन म्हजे काजिनान बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या काजिनाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव UAची ड्रायव्हिंग टेस्ट म्हाका बरोवंक आसली आनी त्या टेस्टांत हांवें पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासली. मात्र न्ही, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हाका हांव UAच्या ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जावन म्हाका लायसन्स फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. जीवन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हाका पयशिल्ल्या गांवाक ट्रान्सफर जावचार आसलें आनी त्या वेळार हांव मस्त कंतीन आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासलो. तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हाका लागशिल्ल्या गांवाक ट्रान्सफर जावचे खातीर हांव मागून आसलो आनी आतां देवाचे दयेन अचानक म्हणल्यार बरी कोडयाळांत आमचें एक सेक्शन ओपन जावन म्हाका थंयसर वेकन्सी फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 51 वर्स 11. तुजे मोकलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. प्रेज द लॉर्ड. जॉन म्हणलो भाव गोवातावन आपल्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या दोगांय भुरग्यांक बोर्ड एग्जाम बरोवंक आसली आनी ती दोगांय सगळ्या सब्जेक्टांनी फेल जाल्ली. तवळ हांव निराशी जाल्लो आनी तेन्ना हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासलो आनी सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार परत्यान तांणी एग्जाम बरयतना तांकां पास कर देवा म्हणून हांव देवाक उलो मागून आसलो आनी आतां देवाचे दयेन म्हजीं दोगांय भुरगीं बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यांत. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गान दितां. साम चॅप्टर 88 वर्स 1. सर्वेस्परा म्हज्या तारणाच्या देवा, दीस रात हांव तुका उलो मारतां.